गुड मॉर्निंग. तर आयज आसा संडे आणि आमी वयता फेस्ताक. इट्स डजंट मीन की आयज 3 डिसेंबर, आयज आसा 7 डिसेंबर. सो आमी 7 फेस्त तारखेक. जावन 5 दिसांनी वयता. आणि मे बी थंय आयज फेरी लास्ट आसतली काय ते बी आमकां खबर ना. थोडी म्हणटाली काल लास्ट म्हणून, बट इतले बेगीन लास्ट आसपाक शकना कितें सो आमकां अशें दिसता की आयज लास्ट आसली जाल्यार आमी भोंवतली, ना जाल्यार आमी येतली. ना आसतले आयतारचे म्हणल्यार आसतले. तो खूब जाणां आयतारचीच वयता आनी आमी चड काळ अशें घेवपाना, बट आमकां वचपाक जाय आसलें सो आमी आयतारूच सिलेक्ट केलो वचपा खातीर. आतां टायम कितलो जालो ना 9:28. सो आमी बस स्टँडार पावता म्हणल्यार पावणे 10. बायक मागीर घेवन आमी वचपाना, आमी बसीन वयता. 10 ते 11 बी म्हणल्यार पावतली. पळोवया कशें कितें. आनी मागीर तुमकां आतां आमी डायरेक्ट थंय मेळटली. हय आनी आमी घातला पळय आफ्टर लॉंग टायम, बिकॉज आमी कामाक सदां वयता आसतना ट्रेडिशनल घालून वयता. ट्रेडिशनल इन द टॉप पॅन्ट घालून म्हणजे वयता. दिकाव आफ्टर लॉंग टायम आमी हें म्हाका घातलां. ओके, हांवें ते घातलां. हात दुखलो पण हांवें हें घातलां. बेनी अशें आमी घातलां. तुमकां आमचो आवाज कांयच येना आसतलो, बिकॉज ते सायडीन तेंचें काम चलता आनी ती मागीर म्हणटली आमी आनी कितें उलयता काय म्हणून. आनी हांवें पळय आफ्टर लॉंग टायम अशें बेनी घातल्या. एक्चुली असले हेजे सूट जायना, स्टील हांवें ताका घातलें. आनी हांवें तेल लायला वयर केंसां. सो आतां आमी डायरेक्ट तुमकां मेळटली आनी थंय. मम्मी दाखयता. राव मम्मी भायर येवन आनी आतां आमी नथ घालून मातशी वेगळी दिसता न्ही. आनी म्हाका हांवें प्लस हांवें बोमूट काडला ते आतां जायना सारकें. सो वियर्ड दिसता. हरशीं जाल्यार बरें आशिल्लें. म्हाका ताका खावपाचें बीन तें हांव कंट्रोल करपाक शकना. हांव खरें आतां न्हू तेलाचें बी त्या खातीर तें जायना दिसता. बट ओके, तेन्ना जाता तेन्ना जावं न्ही. मम्मी भायरूच येना. यो मे मम्मी फटाफट. कितें लॉक हितून ड्रॉवरा. तर गायज आमी आतां बसला बसीन आनी बसीन बसचे पयलीं आमी 10 रुपया आमचे अशें ते ल्हान भुरग्याचो खेळ करता. तर म्हणल्यार 5 हाजमोला सामकें फेवरेट पयलींच्यान ल्हानपणाच्यान 2 चिंगम पल्प चॉकलेट. तर गायज आमी पावली आतां आनी आमी आनी आमी तुका फेरी दाखयता. आमी कितें केलें तें दाखयता. आनी शूट आमी कितें जालें तुका शूट करीत रावलें जाल्यार आमी कितें करतली. तूं पळय हांव शूट करतलें. सो आतां म्हाका लज दिसता अशें हें दवरपाक. तरी पूण हांव करतलें कित्याक आमची काय वळखीची कोण ना न्हू. वाती नाका न्ही गो. नाका आमी चर्ची पूण आमी वयतली ते मागीर हातीन धरून रावतली. पळयलें म्हाका लास्ट डे खंय रे. इथे टॉप पळोवया शॉर्ट कुर्ती. आमकां 150ची शॉर्ट कुर्ती दिसल्यो. सो म्हणलें पळोवया. पळयता म्हाजो मोबायल दवरगे. हें मोबायल आसा म्हाका इतलें लांब नाका. आमकां मोडवी जाय. म्हाका एक शॉर्ट कुर्ती जायत आशिल्ली. एक्सेल म्हाका कितें जाता गो. म्हाकाच खबर ना म्हाजी सायज एल दिसता. एक्सेल म्हळ्यार चड व्हडलें जालें. राव पळयता. तर आमी डिसायड करपाक पावना. तरी पूण एक ब्लू असो तसो कलर घेतलो. आता टॉप घेऊया. इसको थोड़ा दे दो छोड़ के. सो आम्ही इतले कितें कितें घेतलें. आय थिंक आमी 2 ते 3 हजार पर पर्सन खर्च करता. बिकॉज आमी आनी
विचार कशें आनी काय ना गो खेळणी कळणारे बाबा आमकां वॉच ट्राय करता कळना लावता बाबा ना मम्मी हे पळय कासे घेता हे मम्मी ओडटा कशें खंय काशे म्हाका जाणून ती सामकी मुखार गेले हांव ते वॉच पळोवपाक 250 सांगताली बट ते बनूय बी पडपाक शकतात ती तेजे खातीर हांव येयलें हांव थंयच्यान कित्याक ते बेश्टी न्हू बट म्हाका ती बेश्टी तशी जाय आशिल्ली स्टील पळोवया मागीर घेतलेली आतां आमकां वचपाक चर्ची कडेन सो कितें गो ऑलमोस्ट फेरी आमची सगळी सोंपली आतां आमी वयता चर्ची सो आतां एक्चुअली आमी जेन्ना फेस्ता वयता न्ही केशी शी तुमकां दाखोवपाक शकना पूण रस्त्यार कितें तरी पडलेलें मेळ्ळें सो आमी चर्चीन येता न्हू केन्ना आमी चर्चीन वचना फेस्ता येता बट दिसता आमी ठरयला बिकॉज म्हाका फोटो काडपाक जाय हय पळय मग चर्च अरे हांव कितें दाखयतालें तुमकां ते सायडीन ही पळय चर्च हांगा आसा हा पळय मेळना तुमकां कितें म्हणटालो बट आमी मागीर एक दीस कितें केलें जाणा वर्सान वाटेर कितें तरी दवरलेल्यो आनी तेन्ना गर्दी आसली बिकॉज आमी ते थर्ड ऑफ डिसेंबर गेली तशें बरें ते परस घेयनासतना बरें न्हू पांय पडले म्हणटकीर जालें आनी भितर वयता ते रोडची चर्चीन हांव भायल्याच्यान पळोवपाक वयता तेंच न्हू म्हाज्या भायर ओडून येतली म्हणून हांवें मम्मी जालें लायता दिसतलें घे नाका म्हणून आमी खूब कितें कितें घेतलें जस्ट कपडे म्हाका ती आतां ना म्हाका बूट घेवपाक जाय आनी वॉच बिकॉज 20 रुपया दोनों घराकडे हाडू जाय त्यो मेळवाते तिथे बी लायनी राव पत्रे घालून पडले बी जाल्यार ऑलरेडी कित्याक चल चल होते काडूया फोटो मम्मी काडटा न्ही आय एम व्हेरी व्हेरी एक्सायटेड टू क्लिक फोटोज माई काढा गई हो या आनी तेंचे मोदी येता सो आमी हांगा सुद्दां बरें येतले वायट न्हू ह्यो टास्क व्लॉग सुद्दां करप म्हणल्यार एक सगळ्यां उजीर थंय काडुया आमी फर्स्ट ऑफ ऑल सो आतां कॅन्डल घेतलेत न्ही सो तेंकां आतां रायता तेंचो प्रसाद आसता तो हेजो फोटो काडून घालता न्ही गो सगळी चिटक हॅलो सगळ्यांनी वचप थंय दाखयता म्हाका दी आमी दोगूय ऐकला एकूतल्या दोगां पोया करपाचें घरा पेटोवन दिता हांव पोया करपाचें तो खबर ना हांगाच लावया अशें हय गो ए तो आनी करून हांगा हाडून लावपा दिसता गो मी नको वी डोंट नो ना आमी अशीच लाय जाले गेला लाय तू म्हाका लावपाक सुद्दां कळना दूर भायर दिसता इतल्याच्यान ते काडटा चपलांक बी पळोवपाचें ना उतार जालें स्टील हांगासर
दिसतं ग मम्मी